सिवरेज प्लांट मेळटलो गांधीनगरच्या आणि साईनगरातल्या लोकांक तांची सर्वे सुरू जाली। आमकां एकटो करून पांच जाग्याचेर म्हणजे 6 वॉर्ड हे जातले। हे 6 वॉर्डा भितर सिवरेज कनेक्टिविटी ह्या 2 वर्सां भितर कंप्लीट जातली आणि ते जातकूच म्हाका दिसता भटकचे कार्यकर्ता स्टेट चलचे आणि बीजेपी टिकून राखले कसे पाहिजे। भारतीय जनता पार्टी ही संघटनात्मक पार्टी म्हणून ओळखली गेली होता। संघटनेच्या माध्यमांतल्यानच आम्ही आज दोनावेल्यान खासदार जे आसा ते आम्ही 300 पर्यंत पार केले। अशें ही भारतीय जनता पार्टीच्या संघटनेत भितर परत एकदा बळकटी हाडपून येणारे सगळे इलेक्शन्स आसात किंवा जे कितें सत्तेच्या हातूंतल्यान आमकां साध्य करपाक जाय लोकांचे अंत्योदय तत्वाचेर कामां हाजो खरें म्हळ्यार मंत्र आसा। आनी जेन्ना पार्टी जेन्ना मजबूत जाता त्या वेळाचेरच ते मतदारसंघात त्या हातूंत भितर आमकां चिंता करपाचें कांयच कारण ना। भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष जाल्या पासून सतत ऑन द वील्स म्हळ्यार सतत भोंवडेर रावून 40 मतदारसंघांत आमचें संघटन आसलें मजबूत करपाचो कार्यक्रम। त्या निमतान भितर हांव तांचे सगळ्यांचे वास्कोच्या ह्या हातूंत भितर दाजी साळकार आनी तांचे सगळे नवीन अध्यक्ष सिद्धार्थ कास्कर आनी बाकीची सगळी मंडळी आमी ती सगळी मिळून बुथाच्यो कमिटी आसतल्यो आनी कितें आसतलें ह्या संघटनात्मक हातूंत जोड फुडें वचपाचो हो मंत्र आसा। आनी त्या खातीर ह्या मेळाव्याचो ह्या भाग म्हणून सक्सेसफूल जाल्ले मेळाव्या भितर आमचो एकच मंत्र ते 27 आमकां 27 करपाक जाय। आणि म्हणजे माननीय नरेंद्र मोदीजीन सांगला सगळे एक आहे तो सेफ आहे तो व्यवस्थित। सर आणखी एक उल्लेख केलो सिहियाचो काहीतरी सकाळी 6 मेरेन शिगमो चलता लोकांक म्हणजे सहज उलयतात कारण खूब जाणांचे तातूंत भितर दोनी हातूंत जे भुरगीं आसतात आनी कितें आसता ताचो विशय आमी ऑलरेडी मुख्यमंत्र्या कडेन आमी केल्लो आसा। पक्ष म्हणून ताची योग्य दखली घेतल्या की सकाळी 6 पर्यंत 4 पर्यंत हे सगळें चलता मागीर शेवटी ते कोणाक जे करतात ते जर पळोवपाचो जो टुरिजमाच्या दृश्टींतल्यान जो केला आनी लोकांक दाखोवपाक लागून जो केला त्या खातीर सगळे ताचे 10-12 पॉयंट्स आसा। त्या पॉयंट्स आमी मिनिस्टरा कडेन आनी सीएमा कडेन काल तेजे चर्चा केल्ली आसा पर्यटन कडेन की ताका येणाऱ्या वेळाचेर योग्य अशें हें करात ताजे रुल्स आसा ते करपाक जाय। जाणकार अशे परीक्षक आसपाक जाय। जाणकार जांकां ह्या सगळ्या हातूंत भितर जाण आसा लोककलेची जाण आसा तांकां पददार कलेची जाण आसा रोमट म्हळ्यार कितें तें खबर आसा चाल रीत कितें खबर आसा हे सगळ्याचे जाणकार अशे तज्ञ अशे मंडळी परीक्षक आसप त्याच बरोबर टायमाच्या वेळेचें बंधन आसा आनी त्याच बरोबर तें खूब जाता तें जाता जाल्यार मातशें कमी करून म्हणजे प्रत्येका कडेन तो वाडून ते व्हरून म्हणजे एक एकदां अशें जाता एका दिसा मतदारसंघान करपाक जाय म्हणून अर्द हांगा अर्द थंय अशें न जाता ते परत ताका एक वेवस्थीतपणे एक चौकटीन भितर जावचो असो आज हे एक तर प्रदेशाध्यक्ष तातूंत पयले फावटी वास्को येवपाची संदी आशिल्ली तातूंत भितर कार्यकर्त्यांचो मेळावो म्हणजे ऑर्गनायझेशनाची एक मिटींग आशिल्ली तांकां गायडन्स दिवपा खातीर आनी म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी ही एकूच अशी पार्टी आसा की फक्त इलेक्शन आयलां जाल्यार कितें तरी करता अशें ना। 5 वर्सां लोकांच्या दारान वचून आमचे कार्यकर्ते मेळत आसतात दवरिल्लो आसता आनी तातूंत हें आमकां नवें न्ही ही आमची मिटींग जावं ताजे फुडें कार्यक्रम जावं आमी खंयच्या रुपान भारतीय जनता पार्टी 5 वर्सां निवडून आयले की घरा कडेन बसप आनी 4 वर्सां काबार जातकूच दारान येवप अशें भारतीय जनता पार्टी करना। आनी त्या खातीर आज मिटींग जी आमी दवरिल्ली ते सगळे आमचे 46 बुथांतले कार्यकर्ते हांगा सगळे आयिल्ले आनी एक सुंदर अशी आज मार्गदर्शन आमकां नव्या प्रदेश आमकां येयल्लें आसा आनी सगळ्या लोकांक खबर आसा आज गोंयच्या सगळ्या जनतेक खबर आसा भारत देशांतल्या सगळ्या जनतेक खबर आसा की आज अशी एकमेवच पार्टी आसा भारतीय जनता पार्टी जी फुडली आमच्या देशाक दिशा दाखोवपाक शकता आनी त्या विकसीत भारत जे स्वप्न आमकां सगळ्यांक प्रायम मिनिस्टरान दाखयलां ते हाजे कडेन व्हरूंक शकता। त्या खातीर सगळे एक सुद्दां आमी आतां कामाक लागिल्ले आसा। आतां रोखडीच 2 वर्सां आसा इलेक्शनाक पूण आमची संघटनात्मक एक पार्टी आशिल्ल्या कारणान वेवस्थीत आमची इलेक्शन जाली आमचे बूथ सगळे अध्यक्ष जाले आतां मंडळ टीम
अशें करून 27च्या इलेक्शनाक फूल फोर्सान म्हणजे आमचो जो मुखेलमंत्र्यान एक मंत्र दिला 27 आणि आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते एक कित्याक खंयच्या शुल्का खातीर काम करता देशा खातीर काम करता ते कार्यकर्ते जेन्ना पेटतात तेन्ना म्हाका दिसता 27 100% सगळ्यातले आणि फुडलोय बी सरकार जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जातलो आणि हे एक सुशासन आणि एक बरें राज्य जे अशें चलत आसा ते फुडें 5 वर्सां अशेंच चलतलें कार्यकर्त्याक ॲड्रेस करताना तुम्ही सांगला की एक बूथ येतो आणि आपल्या फक्त डेव्हलपमेंटाचे बिझनेसचे पूर्ण वोट करचे पडटले कितले मदत प्रोजेक्ट चालू आसा कितले चालू केल्ले आसा आनी कितले जावपाक आणि प्रोजेक्ट भरपूर आसा आज जर पळयतात की पयल्या फावटी ह्या सरकारा भितर म्हाका इतलो आदार दिल्लो आसा म्हज्या पक्षान म्हाका इतलो आदार दिला भारतीय जनता पार्टी की 300 ते 400 कोटीची कामां सद्या चालू आसा म्हणजे आयच्या स्थितीत म्हणजे आनी 2 वर्सां उरून आसा म्हणजे आनी कितली कामां म्हणजे पयशांची कमी ह्या सरकारा कडेन ना आमचो देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जे आज विकास गंगा म्हणटा तशी हें सोडल्या म्हणजे जी वस्त आमी केन्ना चिंतून बसूंक ना दर्याच्या सकयल्यान टनल हें आमी फक्त फॉरेनाक आयकिल्लें पळोवंक बसूंक नाशिल्लें ते आमकां आतां भारतांत पळोवपाक मेळटा कितलें फुडें गेलां म्हणजे कशें आपल्या लोकांक मोबिलायज करप तांचेर विश्वास दाखोवप आनी लोकां कडल्यान भारतांतल्यान मेड इन इंडिया करून घेवप हें म्हाका दिसता आमचे प्रधानमंत्री सगळ्या जगाक दाखयल्लें आसा आमी आमच्या कार्यकर्त्यांक खूब उमेद जाता सगळे हांगा कार्यकर्ते मोठे संख्येन तुमकां दिसता इतले सगळे जातकच सगळ्यांक अभिमान जाता की आमचो प्रायम मिनिस्टर इतलें सुंदर काम करता आमचो डेली प्रमोद सावंत इतलें काम करता आमचो प्रदेशाध्यक्ष सगळ्या कडेन दौरे करतात लोकां भितर कनेक्ट जाता तेन्ना हाजे दुसरे आनी कोण चिंतपाकूच शकना अशी तरेन ही भारतीय जनता पार्टीची कार्यकर्ता आसा जाचो एक कार्यकर्ता आसा एक सिपाही कसो आसा की वास्को भितर न्ही जाल्यार प्रत्येक खंय आमची मदत आसतली पूण आमचे कार्यकर्ते सगळे करून 27 आनी 27 आमचो अध्यक्ष नाकाच सांगला आमकां आनी कांयच बरें दिसना 27 आनी 27 हे आमचे ध्येय आसा आनी ते पुराय जातले डेव्हलपमेंट वास्को भितर खूब आसा म्हणजे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जातलो चीफ ऑफिसर मागलो जालो पावर हावस जाले फिश मार्केट जाले रस्ते रुंदीकरण जाले म्हणजे सांगता तितले कमी जे तितले सिवेज प्लांटा जाली खूब डेव्हलपमेंट आज आमच्या सरकारान म्हाका केल्लो आसा म्हाका दुबाव ना फुडल्या हातूंत पसून वास्को भितर कमळूच उरतले आनी परत एकदां आमचो प्रमोद सावंताचो सरकार ह्या हातूंत बसतलो आनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जातलें राज्याचे गोंय राज्याचे प्रदेश अध्यक्ष दामोदर नाईक दामूभाई हे आमच्या मदले सगळे मानेस्त आमच्या मदीं उपस्थित जाले आमचे पयलीं आमचे वास्कोचे आमदार कृष्णादाजी साळकर आसले ह्यो एक मेळावो आसलेलो खंय तरी सगळ्यांक कनेक्ट करपाक जो महिला वर्ग आहा युवा आहा आमचे जाणटे आहा सगळे पदाधिकारी आहा आयज ह्या मेळाव्याक घेवन आमकां इतको उत्साह वाडला आनी हो उत्साह खंय तरी डबल जाला कित्याक दामूभाई पयले फावट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयला सो एक नवो एक युवा नेता आयज प्रदेश अध्यक्ष जातकीर सगळ्या युवा वर्गान एक उत्साह एक आनंद जाला जशें हांवें सांगलें की आमचो ह्यो एक सगळो प्रोसेस जो आसलेलो संघटन पर्व 2024 ह्या पर्वांतल्यान एक पद्धतशीर प्रमाणे ह्यो सगळो प्रोसेस आयज पार पाडला ते बूथ अध्यक्ष आसूं बूथ कमिटीज आसूं साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी जावं साऊथ गोवा प्रेसिडेंट जावं ह्यो सगळो प्रोसेस एक पद्धतशीर रितीन आयज बीजेपी पार्टी पार पडला हांव मुद्दमून सांगूंक सोदतां बीजेपी पार्टी जगातली एकमेव अशी पार्टी आहा जी आयज एक व्हडलो दृश्टिकोन आहा आयज पळोवंक वचत जाल्यार हे कमिटीज जाताना भरपूर अशे गोश्टी आहा जे आयज आपसात बीजेपी पक्षान घेतलेले आहा आनी ते बाकीच्या पक्षांची आयज कांयच तयारी ना आयज आमकां सपोज सांगता फाल्यां इलेक्शन आहा जाल्यार आमची बीजेपी पार्टी आज सक्षम आहा ही सगळी यंत्रणा हाडून बीजेपीक जैत दिवप हांव परत एकदां रिपीट करूंक सोदतां आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचो नारो जो आहा 27 ह्यो नक्कीच घडटलो आनी आमचो सगळ्यांचो हितूर एक सिंहाचो वांटो आसतलो धन्यवाद सगळे कार्यकर्ते यशस्वीपणे पार पडल्याबद्दल सगळ्यांचे अभिनंदन करतात त्यांच्या सगळ्यात नवीन कमिटीक शुभेच्छा दितात सगळ्यांक सर आयज आमी कार्यकर्त्याच्या मिटिंगेन एक पळयलें की पोरणे कार्यकर्ते केन्ना थोडे नाराज असतात सो तांकां आयज एक एग्जाम्पल दिवन शिवाजी सांगिल्लें आसा तुमी कशें पळयता म्हणजे तुमकां एक प्रत्येक कडेन गेल्ले कडेन एक्सपिरियन्स जाता सो थोडे पोरणे कार्यकर्ते नवे कार्यकर्ते 100% पोरणे कार्यकर्ते आपले सिनियर कार्यकर्ते आनी नवे कार्यकर्ते हाचो मिलाप जाल्लो आसा आनी वेवस्थीतपणे ते सगळे मेळून काम करतले कारण आमचे प्रदेश अध्यक्षान जशें सांगलें पळय आमकां फक्त एक कमळ दिसता कारण देशाचो प्रगती देशाचो विकास आनी गोंयचो विकास जो जाता तो जर पळयत जाल्यार जुने नवे हातूंत भितर कांय फरक ना भारतीय जनता पक्ष एकमेव देव धरून वता राष्ट्र प्रथम देश प्रथम पार्टी तुटी आनी
तरी मागीर सेल्फ लास्ट ह्या धोरणाचेर भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो जो सिनियर मोस्ट कार्यकर्तो आसा आज पर्यंत काम करीत आयिल्लो आसा आनी त्यांच्या बळाचेरच आज पर्यंत आमी सरकार आनी पार्टी फुडें व्हेल्ली आसा तेची सगळ्यांचो मिलाप जावन सगळे आमी बरोबरीन काम करतले आमकां कांय दुबाव ना परत एक फावटी भारतीय जनता पक्षाचे कपाळ पळोवपाक सगळे कार्यकर्ते सक्षम आसा सगळ्यांक देव बरें करूं तुमकांय बी